नमस्कार. पडसादाच्या आईच्या भागात तुमका सगळ्या मायमोगाचो येवकार. जिल्हा पंचायतीचे वारे वावपाक लागला आणि वेगवेगळे राजकीय पक्ष आपले उमेदवार वेंचणुकेच्या रिंगणात देंवोवपाक लागल्यात. आमकां वेगवेगळ्या पक्षांचे उमेदवार दिसपाक लागल्यात. आणि जेन्ना जेन्ना पंचायत पातळी वयले म्हणया किंवा नगरपालिका पातळी वयल्यो वेंचणुको जातात, तेन्ना खास करून एक गजाल आमच्या नदरेक भरता ते म्हळ्यार बायलांचें आरक्षण. सगळ्याच लोकल लेवलचे आमी सेल्फ गव्हर्नमेंट म्हणटा तातूंत बायलांक आरक्षण आसा. वेगवेगळ्या मतदारसंघात ह्यो बायलो वेंचणुकेक उब्यो रावतात आनी फाटलीं कितलींशींच वर्सां निवडून येतात, सरपंच जातात, नगराध्यक्ष जातात, जिल्हा पंचायतीच्योय बी अध्यक्ष जातात. पूण खरेंच ह्या सगळ्या रिप्रेझेंटेशनांतल्यान बायलो मुखार सरल्यात काय कितें? राजकारणात खंय तरी बदल जाला काय कितें? ह्या आरक्षणाचो फायदो ह्या बायलांक जाला काय कितें? एकंदर समाजाक जाला काय कितें? अशा वेगवेगळ्या विशयांचेर आयज आमी हांगा चर्चा करतात. आनी ही चर्चा करपाक आमच्या मदीं दोन मानेस्त हांगा आसात. आमची पयली मानेस्त आसा सिसील रॉड्रिगीज, आम आदमी पक्षाची. ती वांगडी जावन आसात. हाच्या पयलीं वेंचणुकाच्या रिंगणांतूय देंवल्यात. एक बरी डान्सर आनी वेगवेगळ्या सामाजीक विशयांचेर आपलो आवाज ती उठयत आसा. आमी तांकां येवकार दितात. आनी आमची दुसरी मानेस्त आसात रिमा सोनर्लेकर. रिमाबाय वास्को नगरपालिकेची हाच्या पयलीं नगराध्यक्ष, मागीर दिसता वायस चेअरपर्सनूय बी आशिल्ली आनी आतां युवा बीजेपीची बी ती वांगडी आसात. भारतीय जनता पक्षान खूब सक्रीय आसात आनी वेगवेगळ्या विशयांचेर आपले मत मांडटना आमकां दिसतात. ह्या दोनूय मानेस्तां बरोबर आयज आमी ह्या विशयाचेर चर्चा करतात. रिमा, तुज्या कडल्यान सुरू करता, कारण तुवें तुजो स्वताचो अणभव आसा. तुय बी वुमन रिजर्वेशन जे आशिल्लें ताचो लाव घेवन तूं नगराध्यक्ष जालें आनी ताच्या उपरांत पुराय टर्म तूं आशिल्लें. एक म्हणजे तो अणभव कसो आशिल्लो, आनी दुसरें खरेंच ह्या रिजर्वेशनाचो बायलांक आनी राजकारणांत भितर सरपाक सोदपी बायलांक फायदो जाता काय कितें? पळय, जेन्ना हांव इलेक्शनाक रावलेलें तेन्ना ऑल ऑफ सडन तो रिजर्व जालो वॉर्ड, कित्याक हांव म्हाजो वॉर्ड सोडून दुसऱ्या वॉर्डाक रावलेलें. उमेद आसली, कित्याक हांव खूब भुरगें म्हटलें तेन्ना 27 वर्साचेर हांवें वेंचणूक लडयला आनी बरें उमेदीर केलें. पूण जशे दीस वयता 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 तशें खूब शिकपाकूय मेळ्ळें. पूण खंय तरी कळोन येवपाक लागलें की बायलांचो मोटीव म्हटल्यार सपोर्ट आसपा खातीर खंय तरी दादल्यांचो बी त्रास जाता. पूण कशें जालें, तुका समज टिकपाक जाय जाल्यार जगपाक जाय तशें म्हणटा तशें. पूण खूब त्रास जाता. म्हटल्यार रिजर्वेशनाचो खूब फायदो जालो की रिजर्व जालो कारणान जिखपाक मेळ्ळें म्हाका. म्हटल्यार आनी खुबशीं बरीं आसलेलीं कॅन्डिडेट. पूण जशे दीस वयता तशें तुका कळटा की सोसायटी ही फक्त बायलां खातीर न्हू, पूण हितून चड दादल्यांचो इनवॉल्वमेंट आसता आनी हो खंय तरी त्रास जाता. पूण हांव एक अशा बॅकग्रावंडांतल्यान येयला, अशा घराण्यांतल्यान येयला जे म्हाका म्हाज्या फॅमिलीन म्हाका शिकयलां की म्हाजो भाव आनी हांव इक्वल. की अशें न्हू की तेका भोंवपाक मेळटा रातचें आनी तुका भोंवपाक मेळना. सो हांव त्या फॅमिलींतल्यान येता आनी म्हाका म्हाजो आवय बापूय सदांच म्हणटा की पळय, खंय वच, कितें कर, नांव दवर, आनी तें नांव आमी दवरता. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता की म्हाका म्हाजो सपोर्ट आसलो फॅमिलीचो, तो म्हाजो बापूय आसूं, ती म्हजी फॅमिली आसूं. अशें म्हणना की सगळेच पॉलिटिशनान आसता ते डिफिकल्ट आसता. म्हाका म्हाज्या पार्टींतले थोडे अशे आसलेले मोजकीच जे सपोर्ट करताले की तूं बायल मनीस, फुडें सरपाक जाय, कितें तरी करपाक जाय. आनी हे सपोर्टा खातीर खंय तरी हांव कावन्सिलरा कडल्यान वायस चेअरपर्सन जावपाक पावलें. सारकें. सिसील, जशें रिमान म्हळें की मुळात रिजर्वेशन आयलें बिकॉज वी कन्सिडर की इक्वेलिटी ना, देर इज नो इक्वेलिटी इन द सोसायटी. आनी ताका लागून बायलांक राजकारणात किंवा खंयच्याय मळार फुडें सरतले जाल्यार थोडोसो एडिशनल हेल्प जाय, आदार जाय, आनी ताका लागून हें रिजर्वेशन आयलें. पूण तूं आयज एकंदर जी परिस्थिती पळयता गोंयभर, की ह्या रिजर्वेशनाचो खरोच फायदो जाला काय कितें बायलांक राजकारणात मुखार सर? फर्स्ट ऑफ ऑल हांव थँक्यू म्हणटा जे कोणान तेन्ना दॅट दे फोर्स इन द कॉन्स्टिट्यूशन की बाबा बायलांक इतले रिजर्वेशन जाय म्हणून. तेका लागून आयज पर्यंत जे बायल द लेडीज जे फुडें सरल्यार इलेक्शन लडपाक ऑर वॉट एवर इट इज सच अ ग्रेट डील बिकॉज अर्लियर टायम विमन वर नॉट गिवन इम्पॉर्टन्स. अँड आमी भायर देशांत पळयलें जाल्यार न्हू, मोस्ट ऑफ द लिडर्स आर लेडीज बिकॉज वी लेडीज कॅन बॅलन्स home, we can balance family, and we can balance work and any other social work. We have, God has given हांव नको कशें पण ability दिता की 4 कामां करपाक जाता वांगडार. So I think so seeing that scenario right now and women getting the opportunities, but we need to see also that women who come out fighting are not suppressed. So jenna like I'll give you an example.
फर्स्ट टाइम वेन माय कॅन्डिडेटचं नेम वॉज पुट फॉरवर्ड म्हणजे इतली बदनामी झालेली कित्याक तू एक सिंगल आवय यू कुडंट हँडल युअर फॅमिली हाऊ यूल हँडल युअर द स्टेट. But it was not my decision for the divorce, no? But no one sees that side. But where shaming goes, they will shame a woman to the maximum. And this was during assembly elections. So when a woman is trying to come up, whether she's a single mother, she's a mother, or whether she's a grandmother also, ability ha kam korpak, you want to do something good. And I'm not somebody who's just a simple woman. I had brought name for Goa during my dance reality show. I represented Goa, bought laurels for Goa. And right from my school days, I think so Rima is my junior in school, so she introduced herself that way. So she knows back in the day we were leaders in school, Yellow House leader, whether it was ladies representative in the highest secondary, whether it was in college or sports leader. We were always leaders because we were given that opportunity because of our capabilities. पण जेन्ना पॉलिटिक्सान भितर सरता द गेम इज टोटली डिफरंट. नो वन सीज द गुड इंटेंशन. एव्हरी वन सीज वेदर अरे ते चड करीत जाल्यार she might go ahead, so we'll keep her in place or we'll put her down so that she doesn't आणि कोणे फुडें सरपाक. So this is like a situation that's Allah, no? I wish there's no crab mentality where we say men and women should be equal. No doubt it is 33%, which is still great. But it is a start. It's a beginning. I'm hoping one day ki baba 50% जातले 50 and 50% men. That's a long way ahead. सामके. रिमा जशे सिसिलान म्हळे की इट इज ऑल अबाउट एबिलिटी म्हणजे एबिलिटी आणि क्षमतेच्या बेसिसाचेर बायलांनी मुखार येवचे म्हणून रिझर्वेशन आशिल्लें. पूण आयज आमी अशी परिस्थिती पळयतात की खंय तरी जेन्ना वुमन्स वॉर्ड रिझर्व जाता तेन्ना आतां म्हाका रावपाक मेळना म्हणटकर म्हज्या बायलेक दवर किंवा म्हज्या आवयक दवर म्हज्या भयणीक दवर. आणि हांवें अश्यो प्रेस कॉन्फरन्सी सुद्दां अटेंड केल्या जंय ती बायल इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह बसल्या आणि फूल प्रेस कॉन्फरन्सीचो घोग घेता आनी उलयता. सो खरेंच ह्या रिझर्वेशनाचो फायदो जाला आनी गोंयानूच आमी पळोवशी जाल्यार हाजो दुरुपयोग जाता काय कितें अशा तरेन. कितें आसता जेन्ना एक दादलो मनीस आपल्या इलेक्शनाची तयारी करता तेन्ना तो ही तयारी करता की तो वॉर्ड समज रिझर्व जालो जाल्यार तो आपल्या आवयक नाल्यार आपल्या बायलेक बसयतलो. पूण अशें खूब कडेन गोंयान जाताय बी पूण खूब कडेन जायनाय बी. कित्याक थंय खंय तरी एक अशी स्ट्रॉंग बायल आसता की ती फुडें सरून म्हणटा की ना आपल्याक हांगार बसपाक जाय, तुज्या बायलेक दवर पूण आपूण हांगार बसता. तर अशें खूब कडेन जाताय बी. पूण म्हाज्या हिसपान न्हू हें खंय तरी बंद जावपाची गरज आसा. कित्याक बंद जावपाक जाय म्हटल्यार आतां पयलीं कितें जातालें कोण एज्युकेटेड नसताली बायलां आनी MLA कितें आसता घोळलो आसता नाल्यार कावन्सिलर आपलो घोळलो आसता आनी तो आपल्या बायलेकूच बसयता. कित्याक बसयता की तेजी जी विजन आसता ती तेजी बायल फुडें व्हरतली आपूण तो सांगता तें ती करतली. पूण हें खंय तरी स्टॉप जावपाक जाय आनी खंय तरी स्टॉप थोडे कडेन जाल्लेलें आसा. पूण हें कित्याक पयलीं जातालें की खूब भुरगीं शिकोवंक नासलेलीं आतां शिकला आतां उलोवपाची ती क्षमता दवरता. सो म्हाका दिसता खंय तरी हो बदल घडपाक जाय आनी थोड्या कडेन घडता. आनी नवो फेस ह्यो फुडें आसपाक जाय ना की फॅमिली राजकारण चलपाक जाय पूण नवो फेस ह्यो चलपाक जाय अशें म्हाका जाल्यार दिसता. आनी येता त्या काळान सुद्दां आतां कितें जाल्यार बायल चूल आनी मूल ना म्हणटा खंय तरी फुडें सरता पूण ती नवे विचाराची आसा. पूण नव्या विचाराची ती घेवपाक आपली म्हणून बायलेन सक्षम रावपाक जाय. सामकें. सिसील बट इज इट ऑल्सो अबाउट द वोटर्स? कारण हांव बरें म्हज्या बायलेक दवरता म्हज्या आवयक दवरता आनी आमी खंय खंय पयला 70-80 वर्सांच्यो जांकां उलोवंक सुद्दां जमना पूण मागीर वोटर्सूय तांकां निवडून हाडटा न्ही. सो इज इट अबाउट दॅट विजिबिलिटी ऑर इज इट अबाउट दॅट ओवर कॉन्फिडन्स की अरे हांव कोणाकूय दवरलें तरी आसता तरी हांव ताका निवडून हाडटलो. सी आमी जेन्ना पळयल्यार न्हू पावर टुडे इज बिकम अ बीग डील अँड विथ पावर कम्स फियर ऑल्सो. सो जेन्ना वोटर्स जे हा लायक आय गिव एन एग्जांपल इन आवर तालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी जायते जाण बियॉन्ड आसा बिकॉज दॅट इज द मेंटॅलिटी दॅट्स बीन पुट. अरे आमी ताका जिखून हाडिना जाल्यार आमचें कितें हा जाल्यार नश्ट कर. And it's been happening. So wherever there is people have not voted for them and je jikung na te vodan we have seen kai kam zaung na. So the mentality is today if you have a power you are a king. But it is not a business. Politics is not family business. It is governance. Governance to do good for the citizens, to do good for the people, to take care of your environment that we are born into. आता आम्ही पळयल्यार तालिगांव it's family raj अशें पळयल्यार. So he wanted to grow his business, so he jumped to Santa Cruz. कोणाक दवरली?
बाय इलेक्ट देन ही डिसाइडेड ओके फायन आतां हांव शिफ्ट जाता हिंगा आनी कोणाक दोत्ता मागीर सन इज ऑल्सो कम इन टू सो आतां परिस्थिती कितें दे आर ग्रोईंग रिचर अँड रिचर आनी आमचे तालिगांवचे बारीक लोक जे आहा ते अजून पासून बारीकूच आहा एवरी ट्यूजडे पळयल्यार लायन आसा कोणाक मेळपाक तिका न्हू आमदाराक न्हू गोवाक मेळपाक ना ही इज MLA ऑफ Panjim. He's a revenue minister, but people are waiting in line to meet him. Because he is the one taking charge. So I don't understand this kind of politics where we say that we need women to come forward, but why the elected parties or the political parties are encouraging family raj? This should stop, because there are so many people down the line, and whether it is any party, there are good hard working representatives who can represent, who can really do work, who are active, who will give their 100%. But family raj challa, whether it is Talegaon, whether it is you go to Kalangut te side in, Magir Valpoi gelar te side in, then there also panchayat level, sarpanch, everyone is family. So this has to stop. As Rima has also said, stop karpak zai. And political parties should realize this now that you have made them rich enough, have winnable candidates that will really do good for the citizens. For once, keep citizens in mind, keep the village in mind, keep the surroundings in mind, because at the end of it, it's not today you're a minister, tomorrow you'll die and go. Who has to remain in for the generations to come? No, Talegaon aata, it's almost like 10% ulla aata. And who are responsible is because of the fear set in. And then I said, this fear thing has to stop. And I'm hoping, I know that people are watching. I always say that public will get frustrated one day and they will show that change. And I believe every time, no doubt I've lost elections, but I have hope, because I am one of that. I'm fed up of what is happening around. That's why I came. I would never get into politics. Maka कित्याक फुडें सरपाक जाय, कित्याक आमचे रस्ते सारखे ना म्हणून हांव फुडें सरला. झगडटा आमी. So तेका लागून that I'm hoping and requesting the political party, be wise. Please, not for the money's sake. I know तेंकडेन जायते पैसे आसा, पण please keep Goa in mind and don't have selfish interest. रिमा, एक गजाल स्पष्ट आसा की तूं जेन्ना वेंचणुकेन देंवता तुका जिखपाक जाय, कारण तूं जिखपा खातीर देंवता. सो जिखपा खातीर तूं कितें करता, मागीर तूं कोणाकूय हाडटानी दवरता, पूण तूं एका अशा पक्षाचे वांगडी जो आयज सगळ्यान व्हडलो पक्ष विच इज इन पावर, एक सर्वसाधारण कार्यकर्त्याक जर दिसलें फाल्यां की म्हाका वेंचणुकेन रावपाक जाय, घडये म्हज्या कडेन पयसो नासत किंवा पक्ष ताका कशे तरेन आदार दिवंक शकता. म्हणजे हांव म्हणटा प्रशिक्षण धरून ते ताका आदार दिव मेरेन, की फाल्यां एक एक्झाम्पल सेट जातलें की ताजे कांय पॉलिटिकल ताका बॅकग्रावंड नाशिल्लो, कांय नाशिल्लो, पण ह्या बायलेक रावपाचें आशिल्लें आनी ह्या बायलेक ह्या पक्षान रावपाक दिलें आनी फुडें सरलें. पळय, हे बऱ्यांतलो बरो एक्झाम्पल म्हणटा म्हाज्या फॅमिलीन कोण पॉलिटिक्सान ना. म्हाजो डॅडी MGPक सपोर्ट करतालो. एक दीस कितें जालें की हांवें सांगलें डॅडी म्हाका कावन्सिलर जावपाक जाय. डॅडी म्हणपाक म्हाका पळोवपाक लागलो. सो अशें जालें की म्हाका BJP अप्रूव्ह जालें, हांव युवा मोर्चा जॉयन जालें. आनी एक दीस अशेंच विचारलें मिटिंगेक की कोणाक कावन्सिलर जावपाची इच्छा आसा, आनी वयर हात केलो. पूण हांव कितें म्हणटा की म्हाका आयज एक सामान्य कार्यकर्ता, हांवें रस्त्याचेर बॅनर लायला, मोर्चा गेला. सो हे सामान्य कार्यकर्त्याक आयज म्हाज्या पार्टीन म्हाका कावन्सिलर केले. हांवें सगळे पद म्हणजे हांव सावथ गोवाचे अध्यक्ष युवा मोर्चाचे, ते वायस प्रेसिडेंट स्टेटी वयले, ते नॅशनलाचेर सुद्दां वचून थोडे मिटिंग्स करून प्रोग्राम्स करून येयलेले आसा. हांवें खूब इम्पॉर्टंट रोल ह्या सादारण कार्यकर्त्याक एक कावन्सिलर केले ह्या पार्टीन. कावन्सिलर ते वायस चेअरपर्सन केले आनी फुडें कितें बरें करतले. पूण हे सगळें करता आसतना म्हाज्या सारक्या मनशाक तेंच्यांनी म्हणजे वळखले, आनी अशें खुबश्या जाणांक आमची पार्टी वळखून काडटा. पूण जेंचे कडेन कांय ना तेंकां सुद्दां करता. पूण खंय तरी हांव म्हणना की आमकां खंय तरी लुकसाण जाला, पूण आमचें नांव खंय तरी आयज आसा जाल्यार ह्या पार्टी खातीरूच आसा. सिसील, आमी म्हणटात की बायलेक रिजर्वेशन मेळ्ळें, फाल्यां रिजर्वेशन नासतनाय बायलो आमदार जाल्यात किंवा आनी लोकल सेल्फ गव्हर्मेंटान आसा.
एसेन्शियली जेन्ना बायल निवडून येता तेन्ना आमकां दिसता की अरे आतां ही बायलांचे विशय घेतली किंवा जे विशय आमी म्हणटा की बायलांक चड लागींचे आसा आनी हांव म्हणटा की बायलांचे विशय ते सर्वसामान्य सगळ्यांचे विशय पूण जे बायलांक लागतात लायक सिंपल समथींग लायक LPG सिलिंडराचो कॉस्ट वाडटा फाल्यां किंवा सॅनिटेशन म्हणया ह्यो सगळ्यो गजाली खंय तरी आमी पळयतात की बायलो मातशे चड ताजे कडेन एक सहानुभूतीन पळयतात. कनेक्शन दे ते विशय बायलांनी घेतल्यात काय कितें एस्पेशली एट लोकल सेल्फ गव्हर्मेंटाच्या लेवलाचेर जेन्ना बायलो निवडून येतात नगराध्यक्ष जाता सरपंच जातात तेन्ना ह्यो बायलांचे विशय चड प्रामुख्यान मुखार येतना दिसतात. Actually, Jenna, me poita where one is when it's concerning like safety, home, family, the situation around. That's by Sarina, because in the end, Jenna ti by Satta, it is going to harm their political career. Because a lot of women I know who want to raise their issues, but because of the political party they belong to, especially if you're in the ruling section, you cannot, because if you talk bad against the government, then where do you stand? So that is like hitting the ball on your own head, kind of, or digging your own grave. So it is very important that for me, I'll talk in perspective like what is right and what is wrong is wrong. If people are getting affected, because sometimes there are the same political party, when they were in the opposition, they were fighting for it. So what happens when you are fighting and now when you are in the ruling party and now the prices have gone up, what say do you have? कितें से हा तुम्ही काय उलोयना भायर सरिना आतां कितले रेप जाता कितले मर्डर मॉलेस्टेशन जाता कोण भायर सरता दे आर ऑल क्वाइट एक्चुअली बॅक इन द डे इट वॉज द ऑपोजिशन दॅट वॉज कमिंग फायटिंग तशेंच जाता न्हू इट इज बिकॉज इफ देर इज नो प्रॉपर बॅकबोन and everyone, as I said, power, everyone wants that power, and because of that power everyone has everyone is tied up, chain in bandle. But I'm hoping one day that people, those representatives je ha just be je ladies ha ani represent karta for the people, that they come out, they voice up the people's concern, because see, you're not talking about yourself, you're talking about baba amche ata shemor घरा आसा त्यांका अफेक्ट जाता तू त्यांच्या बरी उलय आता whether you see CCP Panjim, whether you see our Panchayat Talega, where women's issues are being taken. First of all, we have our MLA's husband only is into controversies. But yet, people are electing such kind of people. These are the same people who have stoned the Panjim police station. Yet, the police have not got justice. Bailankani hui justice मिळतले. So it is a situation like who do we give priority? आम्ही भुरग्यांक सांगता बाबा तू बरो शिक, तू बरो मनीस जाव, तू बरे कर लायफीन. पण आम्ही जे इलेक्ट करता आमचे कॅन्डिडेट आणि आमचे गव्हर्न करता ते मनीस सारखे स्कॅमान आसा वाईट करीत आसा. सो वेर आर विमेन लुकिंग अप टू विच लिडर्स आर दे लुकिंग अप टू वेर आर चिल्ड्रन लुकिंग अप टू विच लिडर्स जे कोण अनएड्युकेटेड आसा तेंका तिकेट मेळटा जे कोण गुंडा आसा तेंका तिकेट मेळटा. सो वेर इज विमेन वेन वी वॉन्ट टू स्टँड आमकां सपोर्ट मेळना थिंगा वेर विमेन वॉन्ट टू स्टँड अँड वॉइस देअर पॉयंट ना तू उलयल्यार न्हू तुका काडटले भायर सर. And we've seen what has happened in the ruling party also. There has been certain break in certain members. In the opposition also, there has been. Because when it's time to question the right people, that's when it doesn't happen. So I just want to say that you stand up. You have to have a backbone because you're representing the people. Party comes in later. But when people elect you, you have to stand by. At least stand by the majority that come to you. And je kon eta complain dupa, baba kon affect zata. Please stand up. And put it in a better way with your ruling party also. But at least have a voice, have a stand saying that I'm not happy with this. Because I can see that Mrs. Rane sometimes takes up issues. But she's the only one who really takes up issues for her people because she believes that that's right. So I look up to her among the ladies because she's a doctor. She has her own backbone and she's raising up issues, which I appreciate, where women take up issues. I would appreciate if all the other women also would take up who are elected, whether you're a Punch member, you're an elected representative. I wish they would take up and stand by the women and the people who are affected in large numbers. Rima, opposition हाजी ड्युटीज म्हणटात आमी की तांणी अपोज करप आनी तांणी विशय घेवप आनी मांडप. पूण जेन्ना तो रुलिंगान आसता आनी खास करून भारतीय जनता पक्षाचे आमी
महिला मोर्चा खूप स्ट्रॉंगली पळयता. इवन युवा मोर्चान आमी बायलांचो चलयांचो सहभाग पळयता. अशें आसतना आमी अशेंय पळयलां की प्रेस कॉन्फरन्सांनी जेन्ना तांकां बायलांच्या संबंदीत प्रश्न विचारले तेन्ना जापून आसताल्यो. सो एका रुलींग पक्षाची किती व्हडली जबाबदारी जाता, म्हणजे खास करून हांव बायलांच्याच बाबतींत म्हणटा की बायलांचे विशय मांडपाच्या नदरेंतल्यान आनी हेरूय विशय जे बायलांकूय निगडीत आसा ते सगळ्यांक सर्वसामान्य मनशांक निगडीत आसा, तांची किती व्हडली जबाबदारी आसता आनी ती जबाबदारी योग्य पद्दतीन जाता काय कितें? पळय जेन्ना आमी ओपोजिशन आसता पळय तेन्ना बायल कितें करता, वयता धरना करता, मोर्चा करता. पूण जेन्ना रुलींग पार्टीन येता पळय त्या बायलाची तितलीच रिस्पॉन्सीबल आसता. पयलीं एक तर तो टॉपीक अंडरस्टँड जावप. थोड्या बायलांक खबर नासता की कितें त्रास जाता, म्हटल्यार आपलें घर आपलें हें आपल्याक मेळटा, आपल्याक सिलिंडर मेळटा इतलें पुरो. पूण जेन्ना हें जाता तेन्ना हें आपल्याक कळप हें व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी तेजी तितलीच रिस्पॉन्सिबिलिटी. पळय रुलींग आसल्या कारणान तुका भायर वचून झगडोंक मेळना, कित्याक तुका खंय तरी एक लिमीट आसता एज अ पार्टी मेंबर. पूण तुवें तुज्या आमदारा कडेन वचप ना, तुवें तुज्या आमच्या प्रदेश अध्यक्ष आसा, आमचो CM आसा, आनी अशें ना की आमच्या पार्टीन अशें आसा की आमकां सगळ्यां कडेन एक्सेस आसा आनी आमकां सगळे जाण तितलेच नांवांनी वळखता. सो आमच्या बायलांची ती रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा की तेंच्यांनी ते वचून दवरप. आमकां खबर आसा, आमकां जेन्ना आमी म्हणटा की हो इशू आमकां खबर आसा आमचो CM ना आमचो प्रदेश अध्यक्ष हो आमचो सॉल्व करतलो, जातलो, ह्या टर्मानूच जातलो पूण जातलो. पूण तो जावपा खातीर तुमी सुद्दां केन्ना विचारा, तेजेर स्टडी करा आनी हें खूब गरजेचें आसा. सो तूं रुलिंगान आसूं ना तूं ओपोजिशन आसूं, ज्ञान आसप हें इम्पॉर्टंट आनी विचारप हें इम्पॉर्टंट. तूं पळय रुलींग आसल्यार तूं आड्डी मारून विचारूं नाका, पूण तूं स्लो विचार, पूण बऱ्या भशेन विचार, पूण विचारपूच जाय. कित्याक एज अ कार्यकर्ता म्हाका सुद्दां इन्फॉर्मेशन आसप ही खूब गरजेची आसा. जाल्यार पार्टीचो लिडर म्हाका जेन्ना सांगपाक सोदना जाल्यार हांव लोकां कडेन म्हाज्या पार्टीचे मुद्दे कशे मांडटलें. रिमा एक प्रश्न, कारण तूं स्वता नगराध्यक्ष जाल्लें, वायस चेअरमॅन जाल्लें, आनी जो म्हाका विचारपाक जाय तो म्हणजे आमी जनरली पळयतात की एखादी बायल जेन्ना मुखार पावता ती मागीर खंयच्याच क्षेत्रान आसूं, राजकारणान आसूं किंवा एडमिनिस्ट्रेशन आसूं, शिक्षणान आसूं, तेन्ना तिका फाटीं ओडपाचे प्रयत्न जातात. तुवें ते भोगलाय बी. सो अशें जेन्ना घडटा तेन्ना कशी स्ट्रेंथ मेळटा एक तर, म्हणजे केदे व्हडले पॉलिटिकल पार्टीचे जरी असले जाल्यार इंडिव्हिज्युअल म्हणून ते तुका भोगचें पडटा. सो ही स्ट्रेंथ कशी डिरायव्ह करप, आनी एक मेसेज जर तूं आज दिवपाक सोदतलें की जेन्ना बायल मुखार सरता खास करून राजकारणात तिच्या बरोबर रावात, जाल्यार तूं कितें सांगता? पळय एक तर म्हटल्यार हांवें हें भोगला एक सादारण, आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट स्ट्रेंथ म्हटल्यार म्हाजी फॅमिली आसली म्हाज्या वांगडा, आनी स्वताचेर विश्वास आसलो म्हाका की आजुनूय आसा की हांव कितें तरी करतलें. होप सोडप ना, हांव केन्नाच होप सोडना की ना हें जावपाक ना म्हाजे कडेन, ना म्हाका हें जाय, म्हाका फाल्यां परत कावन्सील इलेक्शनाक बसपाक जाय नाल्यार फाल्यां हें जावपाक जाय, हांव बसतलें. लोक कितें उलोव म्हाका फरक पडना, म्हाका म्हाजें मन खबर आसा हांव कशें आसा. हांव आड्डी मारता, लोक म्हणटा अरे ते आड्डी मारता, म्हाज्या फॅमिलीक प्रॉब्लम ना, म्हाका खबर आसा हांव आड्डी मारता बऱ्या खातीर मारता. तेन्ना हांव इतलेंच म्हणटा की समज तुमी मोर्चाक वयता, एग्जाम्पल दिता, आनी तेन्ना तुमी विजय असो म्हणटा, अरे वा रिमा, पूण तेच जेन्ना झगडपाक रिमा आड्डी मारता तेन्ना लोक कितें म्हणटा की कितें अशें म्हणटा. सो म्हाजें इतलेंच म्हणणें की स्वता पयलीं विश्वास दवरा की आपूण कितें तरी जातलें, पूण कितें तरी करतलें, कळ्ळें, आनी केन्नाच होप सोडप ना. आयज मनीस आसा फाल्यां ना, आयज एक पार्टी आसा फाल्यां ना, पूण आपूण जातलें जिद्द दवरप आनी आपल्या मनशांचो सपोर्ट आपल्याक दवरप, इतलेंच इम्पॉर्टंट. हांव लास्ट प्रश्न घेता, म्हाजे कडेन टायम चड ना म्हणून. जनरली आमी म्हणटात की राजकारणात बायलांचो वापर जाता, की जेन्ना मिटिंगो जातात तेन्ना बायलांक हाडून बसयतात, किंवा खंय मोर्चाक वचपाचें आसा जाल्यार बायलांक हाडून बसयतात, प्रायस वाडले जाल्यार कांदे टोमाट घेवन बायलो रस्त्यार बसता, अशे खूब आरोप जाता. सो एकंदर आयज जेन्ना आमी बायलो राजकारणात मुखार सरतना पळयतात तेन्ना पुराय राजकारणात कितें तरी ताजो फरक पडला काय कितें? हॅव वुमन मेड डिफरन्स? आनी मुखार हो डिफरन्स आनी दिसचो किंवा आनीक बायलांच्या राजकारणातल्या सहभागांतल्यान राजकारण बरें जावचें म्हणून कितें जावचें अशें तुमकां दोगांकूय दिसता? आय थिंक सो. म्हाका कितें सांगपाक जाय की जेन्ना बायल मनीस फुडें सरता, इट इज द डिसिजन दॅट द लेडी टेक्स टू मेक अ चेंज इन दीस वर्ल्ड, आनी वॉट एवर कम्स मे दॅट चेंज हॅज टू हॅपन. अँड एज अ वुमन मायसेल्फ जायते सिच्युएशन येता, like whether it's family or it's work related, if you have the desire ki te bare karpak loka khatir,
फुडें सरपाक जाय. एंड आय थिंक सो विथ दीस रिजर्वेशन ऑफ 33% that has come and lot of our leaders who have fought to have this, I think so all that I can say and encourage the parents of these young budding girls who are going to school right now, please allow तुमच्या भुरग्यांक उलोवपाक, वॉयस करपाक. बेश्टे कराटे शिकून आमी उलयताले, शिकून घरा कडेन बसयनाका तांकां, पूण स्टँड अप फॉर देअर रायट. कितें बरें दिसना जाल्यार भायल्यान वॉयस करपाक. डोंट टेल देम टू स्टॉप म्हणून बाबा अशें करनाका आनी कोण येतलो घरा कडेन तशें घेतले. भिवून रावनाका. टू ऑल द गर्ल्स, I am sure that in the near future जायते जाण वयर सरतले. लायक फॉर मी, बिकॉज आय फेस्ड इनकन्विनियन्स, म्हाका ट्रिगर जाला म्हणून हांव भायर सरला उलोवपाक. म्हजे एक्चुअली फॅमिली मेंबर कोण पॉलिटिक्सान ना, पूण आय एम फेड अप अँड टायर्ड. म्हाका भायर वचपाक गरज. आय डोंट वॉन्ट टू गो अब्रॉड. सगळे म्हजे फॅमिली मेंबर्स पोर्चुगीज चेंज करून पासपोर्ट चेंज करून गेल्यात. ते सगळे जाण म्हणटा बाबा सारकें सोड म्हणून आनी यू मूव असे. पूण न्हू, म्हाका गोंय बरें लागता, ताका लागून हांव हिंगा आहा. हांव झगडटा with my present female MLA also. Even if she fights with me, pushes me and raises a hand of me, I will still fight and I will say that what is wrong. And to all the girls of our Goa, stand up, voice up and represent yourself in politics. We need youngsters like you to voice up and be the change. कित्याक आमी आतां, आय एम 43, डावन द लायन गोंया सांबाळपाक तुमचो गरज आसा. सो प्लीज रिक्वेस्ट करता to fathers, mothers and to youngsters, come participate in politics and bring in a change for Goa. हांव इतलेंच म्हणूंक सोदतां की तुमकां इच्छा आसा, खंयच्या बायलेक भुरग्यांक इच्छा आसा जाल्यार आतां फुडें सरा. फुडें सरप हें खूब इम्पॉर्टंट. आनी सेकंड, जेन्ना आपूण एक बायल मनीस म्हणून उबी रावता तेन्ना दुसऱ्या बायलेक सकयल उडोवप ना. तिका सुद्दां घेवन चला की ती बायल सुद्दां खंय तरी आपलो कश्ट करता. एक सांगता वयच्या पयलीं की युवा मोर्चान हांव आसलेलें, म्हजो टर्म युवा मोर्चा म्हणून आसलेलो. हांव सदांच एक क्वेश्चन रेज करतालें की चेडवां कमी कित्याक, चेडवां आसपाक जाय. आमी खंय ना तरी एज जातली फुडें वयतली. सो चेडवांनी फुडें सरप. पार्टी खंयची पार्टी जॉयन जाली म्हणून वायट न्हू, तुमी खूब शिकता त्या पार्टी कडल्यान. फुडें सरा. पॉलिटिक्सान खूब स्कोप आसा. पॉलिटिक्स ना जाल्यार बरी स्पिकर जाया, बरी फुडें सरा आनी आमच्या गोवाचें हें नांव तुमी वयर काडात. तुमच्या सारक्या बायलांची गरज आसा. 33% रिजर्वेशन एक बऱ्या बायलां खातीर आसा, बऱ्या चेडवां खातीर आसा. फुडें सरपाची खूब गरज आसा आनी फुडें सरा हें इतलेंच मागता. येस, थँक्यू आमच्या दोनूय स्पिकरांक. म्हाका दिसता आयज आमी आरक्षणाचो आदार घेवन खंय तरी पंचायतीन, नगरपालिकेन आमकां नगराध्यक्षांनी पंच दिसतात किंवा जिल्हा पंचायतीन दिसतात. रोखडेच घडये आमच्या गोंयच्या विधानसभेतूय आमकां आनीक बायल आमदार दिसतल्यो. पूण एक दीस असो येवं जेन्ना ह्या आरक्षणाची गरज पडनाका आनी आमच्यो बायलो स्वताच्या एबिलिटीचेर, स्वताच्या क्षमतेचेर मुखार सरू आनी तांकां राजकीय पक्ष आनी लोकांचो तितलोच आदार मेळूं आनी आमचें राजकारण आनीक सुंदर जावं अशें आमी ह्या वेळार मागया. आयज तुमी आमच्या ह्या एपिसोडात जोडले त्या खातीर देव बरें करूं. पळयत रावा द व्हॉयस फॉर गोवा. The Voice for Goy.